गोयच्या पुलिसांची काळी कर्तुबा थांबपाचें नांव घेना। कांय दिसां फाटीं बेळगांवचे एका बिझनेसवाल्याकडल्यान लाच घेतना कोकण रेल्वेचो पीआय सुनील गुडलर आनी कॉन्स्टेबल मोहम्मद हुसेन हांकां रंगे हात धरिल्ले। सद्याक ते दोगूय अटकेत आसात। आतां कोलवा पुलीस स्टेशनांत नवें प्रकरण घडलां। एका स्क्रॅपवाल्याकडल्यान लाच घेवपाच्या प्रकरणांत अमर गांवकर, सिद्धेश शिरोडकार आनी सत्यम देसाई ह्या तिगां कॉन्स्टेबलाचें निलंबन जालां। दक्षिण गोंयचो पुलीस अधीक्षक टिकम सिंगान हो आदेश काडला। हेच प्रकरणांत एका पीएसआयची चवकशी चल्ल्या, ताचेरूय कारवाय जावपाची शक्यताय आसा। मजगतीं कोलवा पुलीस स्टेशनाचो पीआय रितेश तारीची तडकाफडकी बदली केल्या। ताका काडून गोंय राखीव दळांत घालात जाल्यार सध्याक कोलवेच्या पीआय पदीची अतिरिक्त जबाबदारी मायणा कुडतरीचो पीआय अरुण गावस देसाय कडेन दिल्या। कोलवा पुलीस ठाण्याक जी सध्या ब्रायबरी केस चर्चेक आसा आनी जातूंत भितर 3 पुलीस कॉन्स्टेबल जे कोलवा पुलीस स्टेशनाक अटॅच आशिल्ले, अमर गांवकर, सत्यम देसाय आनी सिद्धेश शिरोडकर हांचेर निलंबन हांचो आदेश जो आसा तो काल दक्षिण गोंयचे अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा हांणी काडलो। आनी ताजे नंतर ह्या जी घोटाळ्याची जी व्याप्ती आसा, ब्रायबरी केसीची व्याप्ती ही टायम टू टायम वाडत आसा। आतां सद्याक एक ह्या केसीन नवे टर्न घेतिल्ले आसा आनी ते म्हणजे की ह्या केसीन भितर कोलवा पुलीस ठाण्याक अटॅच आशिल्लो एक पीएसआय हाजोय इन्वॉल्वमेंट आसा अशें मुखार आयिल्लें आसा। आनी ताका लागून ह्या पीएसआयची जी आमकां फायल आसा ती सद्याक डीजीपी कडेन दिल्ली आसा। आनीक ह्या केसीची सगळी गुप्तताय, कारण ही केस अजून इन्व्हेस्टिगेशनाक आसा, आनी कोण हातूंत भितर गुंतल्यात हाजो तपास करपाक लागून ह्या पीएसआयचें नांव तांणी अजून पर्यंत उघड केलें ना आनी हातूंतली जी गुप्तता आसा ती दवरिल्ली आसा। एक वरिश्ठ पुलीस अधिकाऱ्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाणे की तांणी सांगलां की हय, हाजो इन्वॉल्वमेंट, ह्या पुलिसाचो इन्वॉल्वमेंट प्राथमीक स्वरुपान दिसून आयिल्लो आसा आनी ताजी चवकशी खातीर ताजी कंप्लीट जी फायल जी आसा ती आमी डीजीपी कडेन धाडल्या। रोखडीच हाजेर एक्शनूय जावपाक शकता। पुलिसांच्या नजरेक आयले की एक स्क्रॅपवाल्या कडल्यान हे 3 जे पुलीस कॉन्स्टेबल जे सस्पेंड जाले तांणी ताका आडोवन भिवून ताचे कडल्यान पयशे काडले। ताजे नंतर ताका जेन्ना एक दुसरे केसी भितर मायणा कुडतरी पुलिसान धरलो तेन्ना तांकां ही गोश्ट तपासा दरम्यान मुखार आयली की कोलवा पुलीस स्टेशनांतल्या 3 पुलिसांनी पयशे ताचे कडल्यान घेतिल्ले। ताका नंतर तांणी रिपोर्ट फायल केलो आनी वरिश्ठांक हो रिपोर्ट दिलो आनी ताजेर तपास केलो, इन्क्वायरी केली तेन्ना कळून आयलें की खरें ही गोश्ट जी ताणें नमूद केल्ली जे स्क्रॅपवाल्यान ती खरी आसा आनी ह्या पुलिसांनी ताका लागून हांचेर रोखड्या रोखडी ही निलंबनाची कारवाय जाली। आनीक काल राती एक वायरलेस आदेशाद्वारे कोलवा पुलीस स्टेशनाचे निरीक्षक रितेश तारी हाजी बी तडकाफडकी बदली गोवा रिझर्व फोर्सांक जाली आनी सद्याक कोलवा पुलीस स्टेशनाचो ताबो आसा तो मायणा कुडतरीचे पीआय अरुण देसाय हांचे कडेन तात्पुरतो ताबो हो दिल्लो आसा। आतां पळोवया हे हातूंत भितर आनीकूय पुलीस इन्वॉल्व आसात काय ह्या पीएसआयचें कितें जातलें तें आतां येणारोच काळ सांगतलो। गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू मलकानी।